Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. मोगाळ भयणी भावांनो, मिसाचे भेटेंत वांटो घेताना जायते पावटी एक दुलपोद आमी गायता. जेजू जिवीत तुजे जावन दी जिवीत आमचे. खऱ्यांनीच जें कितें आमी गायता तें आमी जिवितांत अणभवतल्या जाल्यार आमी जेजू सोवे रिगून रावून जियोंक गरजेचें. जेन्ना आमी जेजू सोवे रिगून रावता तेन्ना आमी जेजून केल्लें तें करूंक पावतल्या. आयज जेजूचो आमकां उलो होच. म्हजे सोवे रिगून रावात, बरे गवळी जावन कोरण्यांनी दया दाखोयात. तर फकत आमच्या उतरांनीच न्हय, पूण कोरण्यांतल्यान दया दाखोवन जेजू बऱ्या गवळ्याचें जिवीत आमी जियोंक देवाचो आदार आमकां सगळ्यांक मागुया. तशेंच आयज आमच्या महाधर्म प्रांतांत आमी दियोसेजन पाद्रींचो दीस मनयता. आपल्या शेळयांची जतनायेन निगा घेवंक आमचे गवळी जेजू सोवे रिगून ताचेच भाशेन कोरण्यांतल्यान सगळ्यांक दयाळाय शिंपडावंक वावरूंक तांकां खेरीत उजवाड आनी पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती हे मिसाचे भेटेंत मागुया. प्राचिताची रीत. सोम्या जेजू, तुजे सोवे रिगून रावून आमचें क्रिस्ती जिवीत सुफोळ करूंक तूं आमकां आपयताय. पूण आमच्या चालत्या जिवितांत तरेकवार प्रोस्ट उप्रासल्यात तेन्ना तुजे सोरशिल्ले आनी तुजे शिकोवणे सोरशिल्ले आमी कोडसोरल्या. भोगोस आमकां. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता जेजू, दुसऱ्यांक बरी बूद सोंपेपणी आमी दिल्या, पूण हीच बरी बूद आमच्या जिवितांत पाळूंक व वेव्हारांत घालूंक आमी खूब फाटीं उरल्या. भोगोस आमकां. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या जेजू, आमकां बरो ओत्मीक चोरो दिवंक वेळा वेळार तूं आमकां गवळी फावो करताय. ते बरें करतात तेन्ना तांकां शाबासकी दिवंक आनी केन्नाय चुकतात तेन्ना तांकां समजूंक आमी खूब फाटीं उरल्या. भोगोस आमकां. सोम्या काकलूत कोर. वाचपा आदीं विवरण. आयच्या पयल्या वाचपांत देव इजायज प्रवाद्या वरवीं गुलामपण भोगतोले पोरजेक परतून आपणाशी आपयता आनी जीं कोण ताचेशी येतात तांकां तो उदारपणान बऱ्यांतलें बरें जेवण दिवन मोगाचो आनी सासणाक तोखता तसलो कोरार परत करतलो म्हूण भासायता. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू जेजूच्या उदार मोगाची खबर सांगून ताच्या मोगा सोरशिल्ली कोणाच्यानूच आमकां वेगळीं करूंक जावची नांत म्हूण उगडास करता. शुभ वर्तमानांत
थोकोस काडून आपणाक सोदूंक येतोले पोरचेक जेजू चुरचुरता आनी आपणाचो आनी शिसाचो विसो कुशीन दवरून तांकां पिडेंतली बोरी करून आनी तांच्या पोटाची भूक मारून कोण्यांतल्यान तांचे सोवे दया दाखयता आनी अशें आपूण तांचो खरो गवळी म्हूण दाखोल करता. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगलीं. दुडू नात तीं पोरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक कोरी नासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडतात? आनी तुमकां दादोशी कोरिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. घोटाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक भासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमाणें सासणाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. सर्वेस्पोराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोटकोन चोडता तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोचणांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोडोळ हात उगडून वांडटाय आनी सगळ्या रोचनांक दादोशी करताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक खोऱ्या मोनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिलो पेल्यान काडतलो? संताप, भूक, विंगळेपण, संकोट, धुमाळो, तोरवार? पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी भारी जैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं, उंचाय ओ खोलाय,
ओ दुसरी कसली रोस ना जावं हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. स्नानदातार जुआंवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हें लोकांक कळतोच नोगरांत थावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देंवून ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. तिनसाना ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हळें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी परतीपाळ केलो. 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हळें, ती हाडून मुजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले. आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलोल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. सोमयाचें शुभवर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. आमच्या पाप साहेबान सगळ्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी आनी धार्मीक जिविताक वेंग मारलोल्यांनी जेजूक सदांच चिकटून रावून जी बरी शिकोवण ते पोरचेक दितात तीच शिकोवण आपल्या जिवितांत कोरण्यांतल्यान वेव्हारांत घालूंक ते थोकोस घेवन वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं
मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचो राजकारभार चलोयतल्यांनी बेश्टीच व्हडलीं व्हडलीं भाशणांच दिवन न्हय, पूण खरेपणी दुर्बळ ल्हानांची परिस्थिती वळखून कसलोच वेगळोचार करिनासतना तांचो उखल करूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचे क्रिस्ती पोरचेन कचेरींनी, हॉस्पिटलांनी आनी हेर दुसऱ्या सुवातांचेर वावर करतना आपली सेवा उदार काळजान आनी निस्वार्थीपणान दिवन तांच्या बऱ्या कोण्यांतल्यान जेजूक तांणी साक्षी दिवंक तांकां खेरीत करपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमी हांगा एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांनी जेजू सोबे रिगून रावून आनी जेजूचें जिवीत आमचें करून ताचेच बरेपण उतरां कोरण्यांतल्यान सगळ्यांक शिंपडावंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. नियाळ मुजेशी येयात, मोजें आयकात. इजायस 50:5 ओळ 3. नियाळाक आधार. एक आवय एका हॉटेलान नोकरी करताली. रातचें हॉटेल बंद करच्या वेळार एक गरीब भुरगो जेवण मागता. कितेंय तरी जेवण दिवंक रांदचे कुडींत धांवतना पडटा. आयदनाचो व्हड आवाज गाजता. 12 वरांचेर कुजनांत कितें करता अशें रांदपी विचारता. भायर एक भुरगो भुकेन तळमळता. ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना. तिचें दयाळ काळीज पळयोवन तो तिका जेवण रांदून दिता. भुरगो खुशाल जावन वेता. देव मनीसकुळाक कदींच सांडिना. हाची गोवाय कशी आयचीं 3 वाचपां आमकां उगडास करतात. सूख दुखांत त्रास आडकोळ्यांनी देव आमच्या सांगाता आसता. आपणाक उलो मारतल्या भुरग्यांक तो माये मोगाचो सोमदीर जाता आनी मोगाचो ठाव घेवंक आत्मीक तशेंच अर्थीक देण्यांनी भरता. ह्या संवसारांत जियेतना ताच्या मोगाक आनी कसलें मोल दिलां काय? ताच्या उतराक कान दिवचे बदलेक वायटाची गुलामां आमी जाल्यांव. देवाक पयस केला. फोटिंगपणां, कामचार, लोटीक गोवाय दिवन वायटोव्याचीं हात्यारां आमी जाल्यांव. आनी दिसान दीस ताका ओकमान करता. चूक मानून घेवन कुमसार जावन बोगसणे मागोवन निर्मळपणाचो फोलेर जावंक आमी वावरूंक जाय. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev baren koro.